शीत गल पीटू गल प्रसाद गल खामिणीचे देवळान आसा आमी आनी एक युनीक परंपरा जी पारंपारीक परंपरा आमी हांगा पळयता की देवळान सगळो समुदाय जमता तेंचे गांवाचे समुदाय जमता आनी देवळान येता कारीट फोडटा देवाची पुजा जाता आमी चड कडेन पळयता जेन्ना देवळान केन्ना येयले गेले वचना जावं नरकासुराचे रातभर आमी घालयता आनी दोन जायसर भुरगे उरना पूण हांगा जे आमी धाकटे भुरग्या पासून जाणटे बरें पळयता जे हांगा येवन हें एक परंपरा सांबाळिल्ली आसा आनी असल्यो परंपरा ज्यो आमच्यो हें जाल्ल्यो आसा लुप्त जाल्ल्यो आसा त्यो खंय तरी सांबाळूंक जाय आनी तें केन्ना सांबाळूंक शकता तो पर्यंत आमी गोंयकार जे गोंयकार सगळे एकठांय आसा तो पर्यंतूच जातले नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं वेगवेगळे हांगा जे येता शर्मा येतले यादव येतले तेंचे कडल्यान ते जावचे ना म्हणून आमचे गांव आमचे कडेन सांबाळून दवरता ऑलरेडी सिटी आमच्या हाती भायर गेल्ले आसा पूण गांव आसा पळय ते आमचे कडेन उरपा जाय ते गांव कित्याक उरपा जाय की गांवान एक प्रथा आसता प्रथा कित्याक आसता गांव युनायट करपा लागलो गांव एकठांय करपा लागलो आयज जर तुमी पळयता जाल्यार युनायटेडली हांगा येयल्ले आसा कारीट फोडलें तेंच्यांनी ते नरकासुराचो वध केलो म्हणटा तशें आनी बरे मार्गार आमी फुडें सरया फुडें आनी जे वायट प्रवृत्तीचे लोक आसा वायट हेजे जे वायट शक्ती आसा नेगेटीव्ह एनर्जी आसा थंयच्यान खंय तरी पॉझिटीव्ह वायब्स हाडुया आनी बरें काम करून दाखोवया सगळें आनी लोकांनी आयज एकूच दीस चिंतचो न्ही की नरकासूर जालो म्हणटा सोंपले म्हणून नरकासूर अशें आमकां कितके जाणां आसा ते आयज गोंया लागून वायट आसा ते नरकासुरांचें दहन करूंक जाय आमी ते लागून आमी आयज बरें दिसलें.